सगळीं उबी रावया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावे. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्रात्म्याचो एकूट तुमचे सवे आसूं. मोगाच्या भावा भयणीनो, आमच्या गांवच्या आस्काऱ्याची पात्रोनाची बागेवन सान फ्रांसीस शावेराच्या पोरबेक आमी तयार जातना आयज तिसऱ्या दिसाक आमचो विशय देवा दर्शनाच्या अणभवान बागेवन फ्रांसीस जालो जेजूचो गोवाय. कशे भाशेन जेजून ताका आपयलो हें आमी पळयता आसतना कशे भाशेन माथेवाक जेजू आपयता तें आयज आमी पळयतले. जायते फावटी जेजून आमकां आपयल्यात न्हय गुणेक याज्ञीक माद्र कशी, पूण आमच्या जिवितान एक आवय बापूय तरणाटो भुरगो कशी. पूण आमच्या आपोवण्यांक गुणे आमी विस्वाशी रावंक ना. देवाचे आमी बोगसणे मागुया. काळजांत जावन दूख धरतल्यान बोगसणे दिवच्या तुका बापान धाडला. सुमिया काकलूत कर. सुम्या काकलत कर. तूं पातक्याक आपोवंक आयलाय क्रिस्ता काकलूत कर. क्रिस्ता काकलत कर. आमचे खातीर विनोदी करच्या तूं देवा बापाचे उजव्याक बसलाय. सुमिया काकलूत कर. सुम्या काकलत कर. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं, आमची पातकां बगसूं, आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. प्रार्थया. मोगाच्या भाव भयणीनो, ह्या मिसान तुजे मागणे आसा तें देवाक सांग. कितेंय तुज्या काळजांत तूं देवा लागीं मागूंक आयलाय भावांतान माग. फ्रांसीस शावेराचे मजतीन तुका मेवतलें. बापा, उदेंतीच्या लोकांक जेजूची ओळख दिवूंक बागेवन फ्रांसिस्काक तुवें धाडलोय आनी ताचे वरवीं देसा देसाच्या लोकांक तुजे पवित्र सोबेन बी दवरगे घेतल्याय. त्याच आमच्या मोगाळ सोडवंडराची ओळख आमच्या एकाड्याच्या मनशांक दिवचे ताणें आमची काळजां लासून आनी ताचेर बाबाट उरतल्या पवित्र सोबेच्या भुरग्यांची संख्या वाडटा ती पळोवन तुका आनी आमकां संतोश भोगूं. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता हावो उरवीं तो खरो देव तुजे सोबे आनी पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणा. बागेवन पावलून केलेस्थळात बरयलोले चिटी बेले वाचप. भावा भयण्यानो, सांगता ते सजमून घेयात. हांवें पोरगोतला ते शुभोर्थमान मनशाच्या पोदळाचें न्हय. खंयच्या मनशान म्हाका तें दिवंक ना वो कोणेच म्हाका तें शिकोवंक ना. बोगोळ जेजू क्रिस्तान तें उक्तें करूंक सांगलां. आदी जुदेवाचें शास्त्र पाळटालो तेन्ना हांव कसो चलतालो, देवाचे पवित्र सोबेक कसो इस्पा भायर दुमालो दितालो आनी तिचो नाश करूंक सोदतालो तें तुमी आयकून जाणात. तशेंच म्हज्या पुर्वजांनी करून दिल्ल्यो चाल्यो
राखूंक सावरना तितले हुर्बेन हांव भरलोलो आनी चुदेव लोकां मदें म्हज्या बाराबोरच्यांक हांवें कुशीन काडटालो. म्हज्या आवयच्या कुसव्यांतान ताणें म्हाका वेंचून काडला आनी आपले कुर्बे उद्देशी म्हाका आपयला. ताका जाय जालें तेन्ना विदेशा मदें आपल्या पुताचें शिवर्तमान हांवें पोरगोवचे खातीर. ताणेंच म्हजे भितर ताची ओलोक म्हाका दिली. त्याच वेळार कोणाची भूत मागिनासतना म्हजे यादी दोरबदूत जालोल्यांक मेलूंक जेरुसल्याक वचनासतना आराबेक गेलो आनी परत दामास्काक आयलो. 3 वर्सां उपरांत पेद्रून पोलेवूंक जेरुसल्याक गेलो आनी तिचे सोशी 15 दीस रावलो. सुम्याच्या भावाक जाकोबाक काडून दुसरो कोणूच दोरबदूत म्हाका मेलूंक ना. हें तुमकां बरयतना हांवें फोट मारूंक ना म्हूण देवा हुजीर सांगता. देवाचें उतोरें. देवाचे उपकार. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. सगल्या म्हज्या आकांतांतलो सर्वेस्पोर म्हाका निवारता. सगळीं म्हणुया. सगळ्या म्हज्या आकांतांतलो सर्वेस्पोर म्हाका निवारता. सगल्या वेळार सर्वेस्पोराक दिन वाचतलो. ताची सुट्टी सदांच म्हज्या ओंठांचेर आसतली. सर्वेस्पोरा सवें म्हज्या आत्म्याक उर्विकाय मेळटा. हें आयकून खालत्यांक भोगतलो संतोश. सबाब. सगल्या म्हज्या आकांतांतलो सर्वेस्पोर म्हाका निवारता. म्हज्या सांगाती सर्वेस्पोराची किर्ती गाजयता. एका थाल्यान सगल्या ताच्या नांवाक वाखाणुया. सर्वेस्पोराक हांवें आशेन सोदता. तो म्हाका जाप दिता आनी सगल्या म्हज्या आकांतांतलो म्हाका निवारता. सबाब. सगळ्या म्हज्या आकांतांतलो सर्वेस्पोर म्हाका निवारता. ताचे तोल्याक लागून रावात. तुमी संतोस्तान मुरगोटल्यात. तोगली पोंदाक घालून तुमकां करीत पडचें ना. दोलिऱ्यान बोरल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्पोरान जाप दिली आनी सगल्या आकांतांतलो ताका निवारलो. सबाब. सर्वेस्पोर म्हाका निवारता. ताचे सेवकांक भोंवतणीन वेदो घालून सर्वेस्पोराचो दूत ताका राखून दवरता. चापून घेयात आनी पोलेयात. सर्वेस्पोर कितलो मोवाल गूण. ताच्या गोपान आसरो सोदता तो मनीस भागी. सबाब. सगळ्या म्हज्या आकांतांतलो सर्वेस्पोर म्हाका निवारता. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. सायबा, तूं सगळें जाणय. हांव तुजो मोग करता म्हूण तूं जाणय. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. मातेवा परमणे जेजू क्रिस्ताचे आनी तुयचो चलत वेतना जेजून मांडवीर बसलेल्या मातेव नांवाच्या एका मनशाक देखलो आनी ताका म्हणे म्हजे फाटल्यान ये. आनी तो उठून ताचे फाटल्यान गेलो.
तो घरान जेवणा बसलेलो आसतना सोबार 2 वसूलदार आनी वायट चालीचे मनीस आयले आनी जेजूच्या आनी ताच्या शिसांच्या सांगाता जेवणाक बसले. हे पळोवन फारिसेवांनी ताच्या शिसांक म्हळें, 2 वसूलदारां आनी वायटोब्यां सांगाता तुमचो गुरू जेवणाक बसता ते कितें? हे आयकून जेजून जबाब दिलो, बरी आसात तांकां न्हय, पूण वायटाकारांक ही वैजाची गरज. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. वाकाणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या बाबा भयणीनो, कालच्या दिसाचो विशय आनी आयच्या दिसाचो विशय तातूंत चडशी अंतर आमकां दिसना. बागेवन सान फ्रांसीस शावेराक दर्शन मेळ्ळें. जेजून ताका आपयलो आनी जो कोण मनीस जेजू आपयता तो फकत न्हय जेजूस वावर करता, पूण जेजूच्या नांवान दुसऱ्यांक बरेपण दिता. आनी खऱ्या उतरांनी जेन्ना आमी म्हणटा क्रिस्त हांव, आमी न्हयच फकत बावतिजमांतल्यान क्रिस्तांव जाता, ऑफिशियली जाता, पूण जेन्ना तूं कितेंय दुसऱ्याक करता तेन्ना तूं क्रिस्तांव जाता. म्हणजे जें क्रिस्त जेजू क्रिस्त दुसऱ्यांक करूंक जाता ह्या काळार तें तूं करता आनी अभिमानान तूं म्हणूंक शकता हांव क्रिस्तांव. मोगाच्या भाव भयणीनो, हांव चिंतालो कोणाची खबर सांगू जाणें जेजून दर्शन दिल्या उपरांत आपलें जिवीत बदल्लें. म्हज्यान सांगूंक जातालें जायते मनीस संवसारांत आसात, पण हांवें चिंतलें हांव म्हज्या गांवांत आसतना आमच्या गांवच्याच एका मनशाची खबर सांगतलो. आमी ह्या इस्कॉलांत शिकले, हांव फादर रासल हांवूय आनी म्हजे बाराबरले जायते आसतले. चड वर्सां चडशीं जावंक नात. आमचो एक सर आसलो, सर गिलबर्ट सांचीस म्हूण, आमी ताका मोगान म्हणटाले गिलू सर. आनी जायते फावटी आमकां ताणें जायतीं वर्सां शिकयल्यात आनी जितलेय फावटी तो शिकोवंक येतालो तो आपल्या जिविताची कथा सांगतालो. कशे भाशेन तो पयलो पिवंक लागलो, कशे भाशेन ताणें इस्कॉलांत चड शिकूंक ना. स्पोर्ट्सांत आसतालो पूण इस्कॉल चड शिकूंक ना, कित्याक तो ल्हानूच आसतना, दोनीच पिरायेर आसतना तो वायट सांगाताक पडलो. जेन्ना तो काजार जालो घराब्यान त्रास दिवंक लागलो. हे ताचीच उतरां तो आमकां सांगतालो. आनी जेन्ना ताका दिसलें की हांव इतलें वायट करतां, म्हाका लागून कोणूच खुशाल ना, देव ताका भेटता. आनी देव भेटल्या म्हणटच न्हूच फकत आपल्या कुटुंबाक बरें करता, पूण आमकां सगल्यांक समाजाक ताणें बरें केलें. काय वेळेच्या आमच्या गांवांत जायतें बरेंपण केलें. अल्कोहोलिक एनॉनिमस ही संस्था ताच्या फुडारीकाली चलताली आनी जायते भुरगे, जायते तरणाटे, जायते वाडलोली आनी जायते दादले बरे जाले. हे म्हज्यान खात्रीन सांगूंक जाता. आनी जेन्ना तो आमकां शिकयतालो तो आपल्या जिविताची देखींतल्यान आमकां सांगतालो, जें हांवें केलें म्हज्या जिवितान तें तुमी करूं नाकात. एक सादो मनीस शिकयता आनी आपल्या भुरग्यांचें जिवीत तो बदलता. एक सादो मनीस एक संस्थान वावुरता आनी जायत्या मनशांक सोर्याचे नशे आसा तांकां बरो करता. थंयच न्हय, जायते आपल्या कलेंतल्यान ताणें बरें केलें. तुमी जाणात ताका, तो आमच्या सांगाताक ना, पूण आमी सगळीं वळखतात कोण शिकल्यात ती आनी दुसरीय बी. मोगाच्या भाव भयणीनो, जेन्ना बिस्प साहेब आमकां यादनीक केले थोडे म्हयने फाटीं, म्हाका उगडास आसा ताचो सेर्मोन. ताणें अशें म्हटलें, आयज जावन तुमी पाद्री जातात, यादनीक जातात, सुपरमॅन जायनात. तुमी मातयेचीं आयदनां देवान मातयेचें भांडार घातलां. म्हणजे कितें, आमी सगळीं वस्कोत आनी भोव करून बिस्प साहेब आमकां म्हणटा ते आसा तुमी वस्कोत. एक मनीस कशें तुमी सुपरमॅन न्हय आयज पाद्री जातले, वस्कोत न्हय, वस्कोताय तुमी आसतले. तुमी भाग्यवंत म्हणून तुमकां देवान आपोवंक ना. हांव म्हज्या जिवितांत वस्कोत जायते हांवें वयर सकयल जालां, पूण भाग्यवंत म्हूण हुशार म्हूण देवान आमकां आपोवंक ना. पूण देवान आमकां आपयल्यात कितें आमी वस्कोत म्हूण. आयज मोगाच्या भाव भयणीनो, पयल्या वाचपान भाग्यवंत पावलू क्रिस्तांक पिडापीड दितालो.
कोणेच चिंतूंक ना हो देवाचीच परगडणी कोत्तलो म्हूण. मातयेव पयशे दुसऱ्यांचे सुबेज टॅक्स लायतालो, दोन चड घेतालो. कोणीच चिंतूंक ना देव ताकाच आपयतलो, जेजू ताकाच आपयतलो म्हज्या फाटल्यान ये म्हूण. आनी आमी उद्गाराक म्हटलां, पेद्रू जेजू पेद्रूक विचारता, पेद्रू तूं म्हजो मोग कोताय केन्ना? जोहांचे 21व्या आव्यासवरान जेन्ना पेद्रू ताका 3 फावटी हांव वळखोना, हांव वळखोना, हांव वळखोना म्हणटा, आनी तेन्ना जेजू ताका म्हणटा, पेद्रू तूं म्हजो मोग कोत्ता 3 फावटी. मोगाच्या भाव भयणीनो, एक म्हणणी आसा, एवरी सेंट हॅड अ पास्ट एंड एवरी सिनर हॅज अ फ्युचर. म्हणजे कितें? कोणूय भाग्यवंत पयले जिवीत ताचें आसूंक ना. वयर सकयल जाला, पातकान पडला, अस्कोतायेन पडला आनी देवाचे कृपेन वयर सरला. आनी कोणूय पातकी कसो रावंक येवंक ना. पूण तो भाग्यवंतपणान जिवंक देव आयज आदार दिता. मोगाच्या भाव भयणीनो, हांव इतलेंच सांगतलों, आमी सगळीं पातकी, हांव पयलो पातकी आनी सगळीं जावं पाद्री माद्री लौकिकां, पूण देव आमकां आदार दिता. आयज देव म्हणटा म्हजे फाटल्यान यो. आमकां काल सांगलां दर्शन करी देवाचें आमकां आयकूंक येवचें ना. देव आमकां कोणी स्वप्नान दिश्टी पडचो ना, पूण देव दिश्टी पडटलो ल्हान ल्हान मिलाग्रींतल्यान. आयज तूं जिवो आसा हें देवाचें दर्शन तुका. आयज तुका बरी सर्वीस आसा, पयशे तुज्या लागीं आसा, लोकांक पयशे ना, सर्वीस ना, हें देवाचें दर्शन तुका. आयज तुजीं भुरगीं बरीं शिकतात, बरें करतात, हें देवाचें दर्शन. व्हडलीं दर्शनां आमी सोदूंक फावना. तर मोगाच्या भाव भयणीनो, भाग्यवन फ्रांसीस शावेर, तोय बी व्हडलें चिंततालो, व्हडलें संवसारांत नांव कमोवंक सोदतालो, पूण जेजून ताका हात लायलो इनासा वरवीं. आनी फ्रांसीस सगळें सोडटा, आपलीं सपनां सोडटा आनी खरो क्रिस्त हांव जाता. आयज आमी दर एकलो म्हणटा हांव क्रिस्तांव, जाल्यार क्रिस्तांव भाशेन म्हजें जिवीत ना जाल्यार हांव क्रिस्तांव बरेपणी म्हज्यान म्हणूंक जायना. तर मोगाच्या भाव भयणीनो, पयले सुवातेर हांव म्हणटलो, आयज आमी क्रिस्तांव म्हणटा जाल्यार ल्हान ल्हान वस्तूंनी आमी क्रिस्त दुसऱ्या सोबे जावया. व्हडल्यो व्हडल्यो वस्तू करच्यो आमकां गरज ना. दुसऱ्यांक कोणाकूय आदार दिवंक कितें जाता, तुजो वेळ दिवंक जाता, ह्या टायमार दी. थोडे पयशांनी कोणाकूय शेजाऱ्याक आदार दिवंक जाता, दी. दुसऱ्यांक सांगून आदार दिवचें न्हय, पूण जाता जाल्यार ओगेपणान आदार दिवचें. आनी दुसरे सुवातेर जेन्ना कोणूय चूक करता ताका आमी बोगसुया, कित्याक हांवूय पातकी. आयज हांव ताका बोगसिना जाल्यार फाल्यां तेच चुकीन हांव पडटलों. जेन्ना कोणूय चूक करता तेन्ना ताची खबर सगळ्यांक सांगची न्हय, पूण ताका खूद सांगुया, बाबा बाय तूं हें चूक करता. मोगाच्या भाव भयणीनो, सगळ्यांक आमकां भाग्यवन फ्रांसीस शावेराचे मजतीन देवाचें दर्शन दर दिसाक मेळटा. त्या दर्शनांतल्यान आमी जेजूची बरी खबर न्हयच फकत आमच्या फामिलीन, पण आमच्या वाड्यांत, आमच्या गांवांत आनी आमी खंयसरूय वचून खरे क्रिस्तांव जावन देवाचोच आदार आमकां हे मिसाचे भेटेन मागुया. काय आमची मागणी ह्या वेळार बापा मुखार घालुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आपल्या जिवितान पवित्र सोबीच्या मागण्या वरवीं देव अनुभव कोलावन आनी आपल्या हाताखाल आसलोले पोरचे आपल्या जिविता वरवीं देवाचो अनुभव दिवन तांचो बावाट गोड करूंक फावो ते उपाय घेवंक तांकां पवित्र आत्म्याची जाणवाय मागुया. आयज जायतीं आमची भावां भयणां गरीबसाणीक, बेकारपणाक तशेंच अनितीक लागून चिंतेस्त आनी दुखेस्त आसात. तर आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी ह्या भावा भयणीचें दूख समजून घेवन तांकां आदार दिवन तांचें जिवीत बरेपणान भरूंक तांकां पवित्र आत्म्याचो उजवाड मागुया.
मागण्यांतल्यान दोर क्रिस्ती भावाट्यान आपल्या जिवितांत देव दर्शनाचो अनुभव घेवंक आनी आपलें जिवीत थाऱ्यार घालूंक सगल्यांक पवित्र आत्म्याची कृपा मागुया. जेजूच्या नांवान बाबा, हे मागणे करता तुका. भाग्यवान फ्रांसीस शेवेरा भाशेन आमी जोड एकल्यान जेजूची बरी खबर काळजा मनांत आपणाव आनी उतरां कोरण्यांनी जेजूक गोवायटी दिवंक आमकां पवित्र आत्म्याचें बळ मागुया. जेजूच्या नांवान बाबा, हे मागणे करता तुका. ह्या वेळार तुज्या काळजान कसली मागणी आसा? तुज्या फॅमिली खातीर माग, तुज्या कुटुंबा खातीर माग, आनी कोणें तुका मागूंक लायला. ह्या वेळार भाग्यवान फ्रांसीस शावेराचे मजतीन भावार्थान देवा लागीं माग. भोव मोगाळ बापा, ही कालतेपणान आमी केल्ली मागणी तूं आमकां कान दी. आनी जें आमी मागलां आनी जें आमी मागूंक नकोत तें सगळें आमकां फावो त्या वेळार आनी फावो ते भाशेन फावो कर. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. म्हज्या बाबा भयणीनो, मोज्यान तुमचें बलिदान सोद पदवीदार देवा बापा मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेया. देवा, सोर मनशाच्या तारुका आमा मनशा पासत उर्सार मरून पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूचें बलिदान आमी तुका समर्पिता. कुर्सा वरवीं मेळटल्या नव्या जिविताक पयशिल्ल्या लोकांक जल्मा हाडून भाग्यवान फ्रांसिस्कान माग मेळप नासतना आपलो जीव करचिलो. लागशिल्ल्या आनी पयशिल्ल्यान आमच्या बाबा भयणी बरोबर तुजेशी आमी पावच्या उतरां तशें जिणेचे चालीन शुभ वर्तमानाक साक्षी दिवन उदार काळजांची आमकां कोर म्हूण मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक वागो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारांनी शासनाच्या देवा, सोर काडी आनी सोरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासून फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. भाग्यवान फ्रांसीस शावेर आयची हे नवें समोरून तुजे पवित्र सभेक तूं फावो करताय. ताचे पुण्यवान जिवीत आमकां दीन दिता. ताचे शिकोवण आमचे गिन्यान उजवाडायता. ताच्या मागण्यांचे धोरमां आमकां तूं सांबाळटाय. देखून देवदूतां आनी भक्त सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Do barato sorriso
बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यान धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन गोश्ट मरोन सोंसून पेचे आदीं ताणें उलो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हूणें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासो समोर तुमची. तेच पोरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हूणें, तुमी सोमेस घेयात आनी हातले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचे हे रगत. पातकाचें बोगसणें मिरच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत ते वारोतले. हे म्हज्या उगडासाक करात. जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवन आनी तुजी सेवा करून आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा सोमेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा के प्रितुमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गोडी बापा आनी सगळ्या यादनिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बोरमोसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणीची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तान तुजे पोरसोडीत मुखामोड पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्ताची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाचे माये सांगाती तिच्या पोती बागयोन जुजे बागयोन धरून दुदां आनी सूर काडी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटोली. ताच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावून आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोर वंदनानी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमचे बापा जावन आसा जेजून शिकयल्ले मागणे आनी ह्या मागण्यान सगळें आसा. आमी कितें मागचें आसा तें आदींच फुडें ह्या मागण्यांत आसा. तर भावार्थान आमकां कितें मागतलें तें मेवतलें. ह्या भावार्थान जेजून शिकयलोले मागणे ह्या वेळार आमी म्हणुया. आमचे बापा सुर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज सामका येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं.
आमचो दिसपटो मिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तांणीक पडूं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परासोर वायटांतली आमकां निबार दया करून ह्या जिवितांत समजताय आमकां दी स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्यात आमी बोरबाशान ओंतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दूर दुतांक घडय आनी आयज तूं आमकां दूर एकल्याक म्हणटाय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट कर आनी तुजे कुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासना आमेन सुम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं मोगान एकामेकाक शांती दिवया देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकलूत कर देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी हो जावन आसा जिवो जेजू ताणें बागयोन पावलूचें जिवीत बदल्लें ताणें मातेवाचें जिवीत बदल्लें ताणें पेद्रूचें जिवीत बदल्लें आमच्या काळजान येवन आमचें जिवीत बदलून आमच्या फामिलीचें जिवीत बदलूंक तो सोदता सुम्याच्या जेवणाक आपुयल्यान ही सगळीं आमी सुभागी सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली प्रार्थुया प्रितीच्या बापा बागयोन फ्रांसिस्काच्या काळजान पेटलेलो जेजूच्या आनी मनशाच्या मोगाचो उसो आमी घेतिल्ल्या पवित्र जेवणा वरवीं आमच्याय काळजांनी पेटोय ताचे हस्ते उर्बेवून दोन पुरगोडणार आनी वीर बोग आमचे मदें उपसय आनी आमी सगळीं अदीक व्हडा उदारपणान आमच्या आपोवण्यांक सोंपता तशें आमचें जिवीत मांडून विस्वाशी वावराड्यांक तुवें बासायलां तें इनाम सोडून आमी पावूं क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमेन सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं सोर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर तुमच्या कुटुंबाचेर तुमच्या वावराचेर आनी आयच्या दिसाचेर आशिर्वाद घालूं आमेन ओस्कोत आमी देवाचें दर्शन मागुया आनी दुसऱ्यांक ओस्कोत आसा तेन्ना समजूंक वचून या क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार आमच्या सांत फ्रांसिसा वेरा